मोगाल भावा भयणींनो, हांव लिली फेर्नांदीस बागेऊन आलेशाचे फिरगोचेंतले देव संदेशकार तुमकां नोमान करता आनी ह्या सादा कालाच्या 25वो आयताराचो ल्हानसो नियाळ तुमचे मुखार दवरता। ओ गॉड तुझे ग्रेट होप हें चलचित्र जायते फामाद जालें। हे चलचित्रांतलो हिरो आपल्या जिवितांत आपल्याक आनी दुसऱ्यांक जाय तशें जायना, मागता तें मेळना, देव आपलें आयकना, आपल्याक नाका तेंच मेवता वो जाता तें पळोवन देवाचेर खूब रागार जाता आनी देवा आड बोब मारून कागाळ वो कंप्लेन करीत रावता। देव ताका दर्शन दिता आनी ताचे लागीं उलयल्या उपरांत आपलें काम तूं करून दाखय म्हूण ताका सांगता आनी सोगली आपली पदवी ताका दिता। तो हिरो जण एकल्याक जाय तें मेळून दी, जावं दी अशें म्हणटा। अशें जाल्या उपरांत संवसारांत सगळोच गोडबोड निसणटण नुकसान सुरू जाता तें पळोवन तो सगळोच आबूज जाता, निराशी जाता आनी परतून देवाक उलो करून ही पदवी परतून घे आनी देव करता तेंच सारकें आनी बरें म्हूण मान बागयता। देव ताका निमाणें अशें सांगता, हांव देव, मनीस न्हय। हांवें कितें कशें कित्याक हांव तें करतां हांव बेस बरो जाणा। हांव बरो देव, बरें तेंच करतां, वायट न्हय। देवाक आपलें काम करून दी, तुजें काम तूं कर। देवाच्या येवजण्या मुखार आमी जायते प्रश्न करता, हो समंदीर इतलो व्हड कित्याक काय आनी मनशाक रावपाक जमीन इल्लीशी, हे दोंगर इतले उंच कित्याक काय आनी आमकां रावपाची सुवात इतली खाला। धाकटुली सुकणीं वाऱ्यान वयर उडटात आनी आमी पांय जोरून भोंवतात। इतले व्हडले मळो कित्याक आनी दोतोरी इल्लोसो गुळो। देवाची चिंतना मांडण्यो आनी वाग देव जाणा। ते आमच्या इल्ल्याशा मनान गेले ना, वचना आनी वेचना। एकूच सोत मोतीन दवर, देव बरो आनी ताच्यो वाटो बऱ्यो। बऱ्या त्या वाटांनी आमी चलुया आनी जिवीत सुफळ करुया। आयच्या पयल्या वाचपान इजायास प्रवादी अशें म्हणटा, देवाची चिंतना वाटो दुसऱ्योच पूण बऱ्यो आनी सारक्यो त्यो मानून घेवया। वायट वाटो खोटी चिंतना सोडून दिवया, देवाशी येवया। दुसऱ्या वाचपान बागेऊन पावलो 3 उद्गार सोडटा। पयलो, हांव कुडीन क्रिस्ताक मोहिमा दिवपाक आवडेता। दुसरो, हांव क्रिस्ता बरी आसूंक आशेतां, जिवितान तशेंच मरणान। तिसरो, जेजूच्या शुभ वर्तमाना प्रमाणें जिवंक वावुरता। आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू मोलादीक शिकोवन दिता। देवाक आमी सगळ्यांनी वावर केल्लो जाय, बेकारपण नाका। देवाच्या मोगाच्या चिंतना फुडें आमच्या फायद्याची चिंतना चलना। देव बरो, बरें तेंच करता, आमी देवा लागीं शिकुया।